आमी आसा 10वें तार 70 हांगा आनी ही एक म्हादईची पात्र आसा आनी हांगा एक कुशीन एक कोण आसा जी सगळ्यांत व्हडली कोण म्हणटात म्हादय न्हंयची। हांगा एक आगळो वेगळो असो प्रयोग चालू आसा आनी तो पळोवपाक आमी हांगा आयल्या। 70 भितर हजारां वर्सां पासून हांगा एक तरेची भाताची लागवड चलताली आनी ताका म्हणटात पुरण शेती। सो हे पुरण शेतीचेर लोक हांगा डिपेंड आशिल्ले आनी शेकड्यांनी लोक आनी फॅमिलीज ह्या पुरण शेतीचेर आपले पोट भरताले वर्सांचे वर्सां। पूण फाटले 15-20 वर्सां जालीं पुरण शेती कंप्लिटली संपुश्टांत आयल्या। ताका वेगवेगळी कारणां आसा पूण ही कंप्लिटली एक्सटिंक्ट जाल्या 70तल्यान। हीच पुरण शेती पयलीं कशी जाताली हे कोणाकच खबर ना। हे एक तरेचो एक्सपेरिमेंट आनी एक मॉडल पुरण शेती करपाचो हो एक प्रयत्न आसा। ही पुरण शेती करपाक खूब त्रास पडटा आनी खूब एफर्ट हातूंत घालचे पडटा। सो ही जी म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटा ही पुरण शेतीचो हो आतां मॉडल हांगा तयार जाता आनी ह्या पुरण शेतीच्या मॉडला फाटल्यान आनी ह्या सगळ्या प्रयोगा फाटल्यान आसात गोवा युनिवर्सिटीचे प्राध्यापक प्रकाश पर्येकर आनी हे ह्या गांवचे आसात आनी तांणी ल्हानपणा पासून ही पुरण शेती पळयल्ली आसा। तांणी पुरण शेतीचेर एक कादंबरी बरयल्ली आसा। ते आपूण स्वता इंट्रस्ट घेवन ही पुरण शेती तयार करता सो दॅट फुडली जनरेशनाक कळची की पुरण शेती कशी जाताली, तातूंत ताजे फाटल्यान कितले एफर्ट आसताले, ताजी युनिकनेस कितें आसा ही कळपा खातीर ही हो मॉडल चालू आसा। पुरण शेत जी न्हंयच्या पात्रानूच जाता। जेन्ना हुंवारान सगळें व्हांवून येता तातूंत व्हडले फातर येतात बोल्ड, तातूंत मागीर शेकारो बारीक बारीक फातर येता, तातूंत रेंव व्हाळून येता, तातूंत मागीर आमचे कुसारे येता, अश्यो लाकडां येता, बडयो येतात। हे सगळें त्या त्या जाग्यार डेपॉझिट जाता। कांय कडेन फातरूच डेपॉझिट जाता, कांय कडेन रेंवूच डेपॉझिट जाता, कांय कडेन कुशारे मिक्स रेबो डेपॉझिट जाता। हे जे डेपॉझिट जाल्ले जे आसा ते त्या पुरण शेतकार काडटात। आतां तुमी कशें काडटा, कारण हे घट आसता, फातर मोठे मोठे आसता, ते काडप खूब कठीण। म्हणजे टॅक्नीक म्हणजे लोकल टॅक्नीक जे आसा पिकासान ते सैल करप, मागीर ते शेकारो आसा तो परत आमच्या एक तर पाटल्यांनी भरप, नाजाल्यार मागीर ती हे म्हण आसतात पोळी म्हण आसता तेजी बिल्ल्या माडाच्या हेजी केल्ली ती मागीर तेतून घालप आनी एकट्यान ओडून मागीर तडीक व्हरप। हे सगळें काडप, सगळें काडून ताका एक प्लेन असो एक जागो तयार करप, ताका आमी तळ म्हणटात, पुळणीचो तळ करप। आता पुळणीचो तळ जो ताचे पोंदा सगळे फातर। तुम्ही म्हणटले ही कशी रोवप आपणें, पुरण कशी रोवप। तेन्ना आमच्या लोकांनी एक टॅक्नीक सुरू केली, म्हणजे ती एक म्हत्वाची गजाल म्हणजे झाडाचे ताळे हाडून पसरयतात तेजे पोंदा सगळे आनी तेज्या वयर इतली माती, इतल्या थराची माती हाडून, कुशारे हाडून, रेबो हाडून तेजे पसरप आनी जी रोप लायिल्ली आसता, रोप घातिल्ली आसा ती रोप उमटून थंय रोवप। आनी तुमकां दिसतलें ह्या अर्दान तुमकां शितारी दिसती पडटा, जी शितारी न्हंयच्या वटेन आसता। ती शितारी इतल्या पाणयान रावन ती घालप शितारी, ताका अशे देळके लायतात, तेज्या उपरांत तेजेर अश्यो आडयो घालतात, ताका मागीर आडयो बांदतात, तेज्या मुखार ताळे लायतात, ताळे लायकर परत आडयो लायतात आनी थंय मागीर परत ताळो घालून माती घालून पुरप आनी जमीन तयार करप। लिटरली उदकान इतल्या उदकान त्या अर्दातली सगळी जमीन तयार करप। अशे तरेन तुमकां हे पुरण शेतकार करता। ही जी पुरण जी आसा, ही पुरण जी आसा वयर वांयगणी पुरण आहा, ही सकयल हे सगळे कुशारे पडले। तुम्ही हांगा जर उबे रावल्यार कळटा सादारण ऑलमोस्ट हाफ मिटर ते पावणे 2 मिटर पावण मिटर सुमार थंय रेंव पडिल्ली आसा, रेबो पडिल्लो आसा। हे सगळे फाटल्या म्हयनोभर लागले। 3 तारखेर आमी ह्या पुळणीन आयिल्ले आनी 4-5 लोक आमचे कंटिन्युअस काम करताले। हो परिसर जो तुमकां दिसता ह्यो 1, 2, 3 गुणे, हातून तुमकां इतली माती पडिल्ली आशिल्ली, रेबो पडिल्लो आसलो, तो काडून थंय मारला आमी, सगळो काडलो आमी, माथ्यांनी काडला लिटरली, माथ्यांनी काडून थंय घातला आनी ते सगळे पुरण काडला आमी। म्हणटकच ह्या सगळ्या परिसरान साधारण एक 300 स्क्वेअर मिटराची ही एरिया आसा। ह्या एरियेन आमी ही पुरण अंदू शेत आमी करता। आता ही पुरण फुडल्या 15 दिसांनी रोपतले आमी आनी तेज्या उपरांत एक संकल्पना आमची आसा की पुळणीची रखवाली करपाक, कारण हांगा राखण करची पडटा, रातचे येवन रावचो पडटा, नाजाल्यार कोण भितर सरतलो अशें म्हणून आमी हांगासर एक माळो घालतले। पुरण शेत करपाचो एक उद्देश आमचो आसा की पुरण शेत फाटल्या 10, 15 ते 20 वर्सां आमी करिनात। तेजी नव्या जनरेशनाक पुरण कशी करता फाटल्या 20 वर्सांच्या तरणाट्यांक कांय खबर ना आनी जे गोंयच्या वेगळ्या भागांत बाकीच्या भागांत लोक रावतात तांकांय खबर ना, अभ्यासकांक खबर ना। म्हणून तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी आमी तयार करता। थळाव्या पुरण शेतकारांनी आमकां खूब मदत केल्या हें करपाक, कारण तुमकां खबर आसा लोक मेळना हें काम करपाक आनी लोक जाणा जाल्ले लोक खबर ना, म्हणजे जाणटेले 60 वयर लोक जे आसा तांकांय पुरण शेत खबर आसा। तांकां हाडून म्हजो गणेश पर्येकर म्हजो भाव तेणी इनिशिएटीव घेवन हें बाकीच्या लोकांक कामाक लावन आनी सगळें करून हें केल्लें आसा।
आनी म्हाका खूब आनंद आसा की आमच्या पुर्वजांनी जी पुरण केल्ली शेकड्यांनी वर्सां जे पुरण करताले ताजें एक पुनर्जीवन ताजें एक परत तेजें एक रूप पुरणीचें रूप सगळ्यांक दोळ्यांनी पळोवपाक मेळटलें जे नामनेश जावपाच्या वाटेर आसा। हो आमी तो तरवो 10 किल आमी तरवो घातला। हे एक वेगळी एक जात आसा, खोचरी म्हणून जात आसा, ती आमकां ते भात मेळना आनी तो तरवो घातला आनी आमी तरवो उमटायतले, तेज्यो पेणयो बांदतले आनी मागीर परत ही जी जमीन आसा तेजी मशागत करतले, खणटले, तेजी माती भसभसूत करतले आनी थंय आमी रोपतले, रोपप चालू जातलें आनी तेज्या उपरांत मागीर तुमकां सांगलां तशें की ताजे एक 2-2.5 म्हयन्यांनी हांगसर ती पोटरां घेतली आनी मागीर 3 ते 3.5 म्हयन्यांनी भात पिकतले। आनी खूब महत्वाचें म्हटल्यार मेच्या 15 तारीख मेरेन पिकून वयर येवपाक जाय। कारण एक आसा, कारण जर मेच्या एंड पावले आनी पावस जर आयलो जाल्यार हें उदक हांगा भरतलें आनी एका हुंवार जर आयलो, वयर पावस पडलो, हुंवार आयलो, ही सगळी पुरण व्हांवून वयतली, अशें जाल्लें आसा। म्हणजे कादंबरी तर हेच्या आदारीचेर आसा, जे म्हणजे 2003 असोच तरेचो एक हुंवार आयिल्लो आनी म्हाका दिसता 550 पुरण शेतकाराचे शेतां सगळीं व्हांवून गेल्ली, पिकून सगळीं वयर जाल्ली आनी ती व्हांवून गेल्ली। म्हणटकच ताजो धोको आसता म्हणून आमकां ही पुरण बेगींतल्या बेगीन रोवपाक जाय। हो जागो आसा तो एका खराडेर आसा आमी, ताका आमी गाडे देवणे म्हणटात आनी तेजे वयर पूल आसा आनी सकयल दुर्याची कोट। हो जो जागो आसा हो जागो तुमकां फातरांचो दिश्टी पडटा तुमकां, पूण ही पुरणीची जागा। एका काळाचेर ह्या जागेचेर पुरण करताले। आतां पासून आमी जर पुरण हातान घेतलेले ती करूं येता, कारण हे सगळे फातर जे आसा ते उडोवपाचे, सगळे निवळ करपाचो, तळ करपाचो आनी हाचेर मागीर झाडाची पानां दाळपाची आनी दुसरी माती हाडून हांगा मारपाची आनी तेजेर मागीर भात रोवपाची। म्हणटकच इतली अजापाची की फातरांचेर शेत जाता, मागीर जमीन पुरोवन पुरण करप, लेबो घालप, माती घालप, कुशारे घालप आनी ती करप आनी ताका वेड्यान मागीर ताची वय करप, अशे तरेन पुरण जाताली। एका काळार मोठ्या प्रमाणात लांब मेरेन हांगसर बुली गांवकार म्हणटा तो सावड्ड्याचो पुरण करतालो। फाटल्या 10-15 वर्सां जालीं हांगा पडींग आसा। 2015 साकून गोंय सरकारान बंधारे म्हणजे वसंत बंधारे घालपाक सुरवात केली आनी आमकां दिसता की सकयल गांजे ते वयर मेरेन, गांजे जाले, गुळेली जाली, खडके जाली, तेजे वयर मागीर आमकां कुडशें आसा, तेजे वयर आमचे 10 आनी वयर आनीक बंधारो आसा तो म्हटल्यार आमचे उस्तें। अशे बंधारे जे आसा जे 5-5 मिटर वयर आसा। 5 मिटर वयर म्हळ्यार सादारण 3 किलोमिटर उदक भरता। 3 किलोमिटर उदक भरल्या कारणान ह्या बंधाऱ्याचें उदक दुसऱ्या बंधाऱ्याक लागपाची तांची तजवीज आसा। म्हणटकच अशें जाल्ल्या कारणान ज्यो 1998 वर्सा 500 वयर 550 सुमार पुरणीची नोंद हांवें केल्ली सगळ्या 33 गांवांनी भोंवून, आनी ह्यो सगळ्यो पुरणी ज्यो आसा त्यो समज जाल्यो, उदकान पोना गेल्ल्यो। पुरण शेती करपा खातीर कितले एफर्ट लागता आनी कितले हार्डवर्क आसा ते आमी आतां पळयलां। एक येदीशी पुरण शेती करपा खातीर फाटले कितलेशेच म्हयने 4-5 जाण हे हांगा कश्ट करता। फाटली 15-20 वर्सां बंद आशिल्ल्यान जे करपी जे एक टॅक्नीक आसता आनी जे एक्सपर्ट आसता ते आतां कमी जाल्या। तरी आसतना अशे तरेच्या लोकांक सोदून, जाणटे लोकांक सोदून ही पुरण शेती तयार केल्या। आमकां एक पुरण शेतीचो एक मॉडेल तयार करून दिला, तो खरोच तोखणाय करपा सारको आसा। हाजे फुडली जनरेशन आसा ते आमचे पुर्वज, खास करून 70 आनी सांगे ह्या भागांतले जे डोंगराळ भाग आसा ह्या भागांत ही पुरण शेती जाताली। सो ही पुरण शेती कशी जाताली आनी आमचे पुर्वज हे कशे तरेचे एक येदे व्हडले काम करताले, ही शेती करून आपली फॅमिली चलयताले, हे आमकां फुडल्या जनरेशना खातीर कळपा खातीर हो प्रकल्प तयार केल्लो आसा आनी हो खरोच तोखणाय करपा सारको आसा। पुरण शेती म्हणजे कितें तें आमी आतां हांगा पळयलें, हाचे भितर कितले एफर्ट लागता, कितले हार्ड वर्क, कारण अक्षरशः एक न्हंय पुरोवन ही तयार केल्ली ही शेतीची बेड आनी ही परंपरा इतल्या वर्सां पासून, शेकड्यांनी वर्सां पासून, इवन हजारी वर्सां पासून चालू आशिल्ली आनी ही परंपरा आतां बंद पडल्या। ताका आमी कारणां पळयलीं। एक म्हणजे हांगा जे बंधारे घातल्या ते मेन रिजन आसा। बंधाऱ्यान हांगा सगळे फूग आयली, उदक भरलें आनी हे सगळे पुरण शेतीची जमनी सगळ्यो पुरवल्यो आनी त्या शिवाय ताका वेगळी बाकीची इकॉनॉमीक कारणां आसा, पूण ती परत रिवायव करप आनी ताजो एक मॉडेल तयार करप सो दॅट आमचे फुडल्या जनरेशनाक कळची की पुरण शेती कशी आसताली। आमचे जाणटेले आनी खास करून 70 आनी बाकीच्या शेजारी सांगे भागांतले जे डोंगराळ भाग आसा त्याच एरियेन ही पुरण शेती जाता आनी त्याच भागांतले लोक कितले हार्डवर्किंग आशिल्ले आनी ते कशे तरेन कितले एफर्ट घालून ते ही शेती करताले। कारण हांगा फ्लॅट जमीन ना, हांगा बाकीची भागांनी जशी शेतां आसा व्हडली व्हडली तशी शेतां ना, कारण ही डोंगराळ भाग आसा। म्हणून लोक ह्या शेतकऱ्यांक पावस कमी जाता तेन्ना न्हंयचे पात्रान जी जमीन उरता थंय
माती भर घालून येदो व्हडलो एफर्ट करून ते लेवल करून ही जमीन तयार करून ताजे नंतर शेत लावचें पडटलें. सो इतले हार्ड वर्क करून ते आपले उत्पन्न काडटाले. म्हणजे फुडल्या जनरेशनाक कळपा खातीर हे एक बरें एग्जाम्पल आसा. आनी हो एक जो प्रोजेक्ट आसा जो खरोच तोखणाय करपाचो प्रोजेक्ट आसा. आनी हातूंतल्यान गोंयच्या लोकांक खास करून आनी सत्तरींतल्या लोकांक सुद्दां हे आमचे नवी जनरेशन जे आयलां तांणी पुरण शेती पळोवंकूच ना. कारण जे फाटले 20 वर्सां पुरण शेती बंद पडल्या त्या भुरग्यांक सुद्दां कळपाक हो प्रोजेक्ट हो मॉडल इतलो उपयोगाचो पडटलो. मुद्दम प्रत्येक गोंयकारान हांगा मुद्दम येवची आनी हांगा पळोवची पुरण शेती म्हणजे कितें.